रंगबिरंगी आकाश दिले पळया तुम्ही. बाजार बरो सजलेलो आसा. दिवाळीची जोरान तयारी आसा. कडल्यान पळया हे नरकासूर दवरलेले आहा लोकांक ल्हान भुरग्यांक. नरकासूर धाकटे धाकटे नरकासूर. लोक आपल्या भुरग्यांक घेवन कसले कसले पणटे आहा. व्हडले व्हडले पणटे बाजारान सामको पणट्यांचो बाजार. येतात किती वेगवेगळ्या कलराचे. घेवपाक लागून लोकांची गर्दी आपल्या आपल्या पसंदा प्रमाणे घेत आसा. रंगोली डालने के लिए क्यूब जैसे सामने वाला छोटा रहता है, क्यूब जैसे वाटर। गर्दी पडल्या लोकांची. दिवाळीचो मनान उत्सव आसा सगळ्यांचे. बरे बरे लायटी हाडल्या. लोक उमेदीन आसा दिवाळीच्या. तुमकां आमी दाखयला न्हू सगळे बाजारान कशे लोक उत्सवान दिवाळीची तयारी करता. कोण आपले फुगोटे घेता, कोण आकाश दिवो घेता, कोण काराटी घेता, कोण पणट्यो घेता. दिवाळी आनी ही दिवाळी तुमकां सगळ्यांक बरी वचूनी अशें म्हणून मागता. तुमकां आरोग्य बरें दिवनी. ह्या लक्ष्मीन तुमकां भरभराट करून तुमच्या घरान अमोजो दिसा लक्ष्मी घरान येवप म्हणजे व्हडलें भाग्य. आनी हेकाच लागून दिवाळी म्हटली की सगळे लायटीचोच प्रकार. तुमकां खबर आसा आमी आमच्या गोंयान फोव खातात आनी दिवाळी मनयतात. पण आतां बरे बरे लोक फराळ बरे बरे करतात. फराळ करून लोकांक एक दुसऱ्यागेर वयतात, फोव खातात, फराळ खातात आनी भुरग्यांची जाल्यार मज्जाच आसता. जाता तितल्यो फुगोट्यो मारूंक मेळटा काय म्हणून पळयता. नरकासुराक तर जळोवपाक लागून नरकासुराची कितली तयारी करतात तें तुमकां दिश्टी पडटा. घरा कडेन अर्दें लक्ष, नरकासुरा कडेन फूल लक्ष अशें ह्या भुरग्यांचें आसता. आनी भुरगे सामकें वातावरण इतलें हें करता. केन्ना तो नरकासूर तयार जाता आनी नरकासुराक मागीर बोवाळ घालून मारून बिरून सगळें बोवाळ करून एकदां नरकासुराक जळलो की दिवाळी येयली. आनी ही दिवाळी तुमकां खरें सांगता इतली बरी दिवाळी आमी मनयतात. 4-5 दीस जाल्यार सारको प्रोग्राम आसता. पयली दिसा दिवाळी, ह्या फावटी येयल्यार दुसरे दिसा लक्ष्मी पुजन, मागीर पाडवो, मागीर आनी कितें भाऊबीज अशें सगळें कितें कितें वेगवेगळे कार्यक्रम आसता. घरान सगळे बरे बरे खावपाचें आसता आनी भुरग्यांक ताका लागून सुटी बी आसा. आनी हांव तुमकां सांगता बायलांचो हितून चड वांटो आसता. कारण लक्ष्मी पुजन हें घराघरांनी लोक करता, दुकानांनी बी करता, लोक जायते भांगरूय बी घेता. पण भांगर तुमकां खबर आसा कितले वयर पावला तें. म्हणून तरी सुद्दां लोक इल्ले तरी भांगर घेताले आनी आपलो त्योहार बरे भशेन मनयतले, एक दुसऱ्यांक गिफ्ट दितात. ह्या दिवाळीचो सण पळय आसा हो आनंदाचो सण. आनी ह्या सणाक तुमकां सांगता सगळ्यांक आमच्या सगळ्या ट्रस्ट तशेंच सगळ्या एसोसिएशन म्हाजी बॉम्बेची सगळे मेंबर्स आनी गोवा मेंबर्स आनी म्हाजी फॅमिली तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा दितात दिपावलीची. आनी तुमकां सगळी भरभराट दिवं म्हणून मागता. तुमचें आरोग्य बरें उरोनी, तुमच्या भुरग्यांचे जॉबाचें सगळें जावनी. लक्ष्मीन तुमच्या आरोग्याक खरें म्हणजे जाल्यार सगळ्यान बेस्ट म्हणजे तुमचें आरोग्य जर बरें आसत सगळें बरें आसता. आमी प्रार्थना करतली देवा कडेन, लक्ष्मी आई कडेन, जेणे करून तुमच्या घरान बरें हें जावप अशें म्हणून मागतली. तुमकां खबर आसा
आमच्या गोंयांत न्ही ही काट्टां आसा न्ही नरकासूर जेन्ना जळयलो गेलो घरा कडेन येयल्या उपरांत न्हांवच्या पयलीं एका काट्टाक चिड्डुवपाचें आनी हेजे थोडे लोक अशे कपलाक लायता थोडे लोक गळ्याक लायता थोडे चिड्डयता आनी हेच करता पण तो वेगवेगळी पद्दत आसा आनी त्या प्रमाणे सगळे जाण करता ह्या काट्टाचोय तितलोच उपयोग जाता फोवाचोय तितलोच उपयोग जाता आनी ह्या दिवल्यांचो साजेच्या वेळार भायल्यान सगळे लोक लायतले आनी आतां हे पणट्यो लावच्या परस लोक लायटी येयल्ल्यो आसा न्ही डुप्लिकेट आनी बऱ्यो त्यो लायतात आनी आपले घर झगमगाट करता तुमी बी ते करचे आनी आमच्या घरान तुमी दिवाळेक येवचे अशें म्हणून मागता आनी परत एकदां तुमकां दिवाळेचे शुभेच्छा दिता देव बरें करूं.